Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12th. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12th at our study centers in Margao, Vasco and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. जणांची शॉर्टेज आसा आनी काल कशी आमी मॅनेज केल्या पूण आज ज्यो बोटी आयल्या न्ही त्यो वचपाक पावच्यो ना. सो आमी कितें केलां, आमी सिलिंडर सीएमाकूय इंटिमेशन दिलें. आमी पयले आमच्या एजंटा कडेन उलयले, ताणें सांगलें की आमकां युनियन पेट्रोलियम मिनिस्ट्रान सांगलां की कॉमर्शियल सिलिंडर बंद करपाचे आनी ओन्ली डॉमेस्टीक दिवपाचे म्हणून. सो दिसाक 60 ते 100 सिलिंडर ऑन डेली बेजीस लागता कॉमर्शियल सिलिंडर. सो आमकां कालच्यान सप्लाय टोटल बंद जाल्या. सीएमान एश्युरन्स दिल्लें दिता म्हणून, पूण आमकां अजून पर्यंत कांय सिलिंडर अलॉट जावंक ना, नाही म्हणून मेळूंक ना. गोवा हॉटेल अँड रेस्टॉरंट असोसिएशनच्या तर्फे आमची एक मागणी आसा सरकाराक की सिलिंडराचे जे आता सद्याक इश्यूज जाल्लो आसा तांच्यांनी कितें तरी तांचे अरेंजमेंट करचे की गोवा ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन आनी पर्यटना खातीर आमची ती सोय एक गरजेची आसा. आतां आमच्या बाजून आमी कितें केलां हॉटेलवाल्यांक, जाल्यार वी हॅव आस्क्ड द हॉटेलियर्स, म्हणजे प्रत्येक हॉटेलान खंय तरी कटकसर करची सिलिंडरांचेर, गॅसीचेर वापराक. त्या खातीर मेनू सामको कमीच कमी करचो गरजो शिवराकान तशें नॉन व्हेजान. लागून चड बोवाड चल्ला. स्पीकर सर, तू एक पॉलिसी एकूच मिनिट. स्पीकर सर, परत एकदा म्हणजे डॉमेस्टीक सिलिंडर जे आहा पळय न्ही ते अवेलेबल आसा. ओके, फक्त आमचे कमर्शियल सिलिंडरांचो प्रॉब्लेम सुरू आसा. बट आमी वी आर इन टच विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. तांच्यांनी एक एक्झिक्युटीव कमिटी काडल्या 3 सेक्रेटरींची. सगळ्यां कडल्यान रिपोर्ट घेतला, आमी टॅकल करता. माझ्या म्हणण्यार फक्त जे स्पीकर सर आमी हॉस्टेलाक जे रावपी आमच्या सगळ्या इंडक्शन दी. स्पीकर सर, सगळ्या घरा इंडक्शन दी. तुका जायना जाल्यार तू इंडक्शन ऑर्डर कर. सगळ्या एक इंडक्शन दी. सर सगळ्या लोकांनी वचून आत्ता पॅनिक जावन लायनीक उबे रावपाची गरज ना. हो प्रॉब्लेम रिझॉल्व जातलो. तुम्ही कोविडा टायमार कितें केलें तें लोकांक खबर आहा. पॅनिक जावपाक गरज ना म्हणूं नाका. भुरग्यां इस्कुला वचपाक जाय आनी ब्रेकफास्ट करपाक जावो. भुरगीं आज येयले ती गॅसीचे ब्रेकफास्ट. मजगतीं सिलिंडर बुकींग करूंक लोकांच्यो लायनी. सिलिंडर हें जालें. कितें जालें? एमटी जालें ना. पयलीं बुकींग करतालो. पयलो बुकींग केलेलो हांवें, पूण येवंकूच ना. कॅश बिलूय म्हाका हेजेर फोनाचेर येवंकूच ना म्हणून परत आतां कॅश बिल करूंक वयता. लोकांनी नवे इंडक्शन घेवंक दुकानांनी गर्दी केल्या. गॅसच ना थंय. गॅस बूक केल्यार बुकींग जावना, पण डायरेक्ट कट जाता म्हणून सिलेंडर घेवपाक गेलो. तुमी केन्ना इंडक्शन ना आमगेलें. पहले इतने इंडक्शन नहीं बिकते थे, अभी गैस का दिक्कत. लेकिन स्टॉक में है ना? नॉर्मल आम्ही जो स्टॉक दवरता 50-60 पीसीस तो ऑलरेडी काबार जालो. पूण आनी सेलूय वाडटलो, लोक अशेच येतले म्हणून आमी कालूच कंपनी कडेन उलोवन आमची बल्क ऑर्डर आमी ऑलरेडी प्लेस केल्ली आसा. इंडक्शन कितें घेता खबर आहा तूं. आतां आमकां सिलिंडर शॉर्टेज आहा आनी फुडें आमकां जूक करून आमी जेवणाचे सिलिंडर काबार जाल्ले. आमी कितें काय करूं शकना न्हू म्हणून आमी इंडक्शन घेवपाक गेला.